Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भावभयणीनो देवाचे उतार आता आम्ही चीत देऊन ऐकूया. माथेवा प्रमाणे सुवार्ता अध्यायी 6 वाक्या 6 ते 11. आनी एक साबता दिसा जेजू सिनेगोगान भितर सरलो आनी शिकोवंक लागलो. थंय उजवो हात आंखुडलेलो एक मनीस आसलो आनी साबता दिसा जेजू कांय ताका बरो करीत काय म्हणून पळोवंक आनी करीत बी जाल्यार ताचेर गुन्यांव मांडूंक थोडे शास्त्री आनी फारिजेव ताका पारद करीत आसले. पूण जेजून तांची चिंतना जाणा आसून आंखुडलेल्या हाताच्या मनशाक म्हळें, उठ आनी मुखार येवन हांगा राव. तो उठलो आनी मुखार येवन रावलो. उपरांत जेजू तांचे लागीं म्हणालो, तुमचे लागीं हांव विचारतां, आमचो कायदो साबता दिसा कितें करूंक फरमायता? बरें करूंक गी वायट करूंक? मनशाचो जीव वाचोवंक गी या तो काडूंक? उपरांत भोंवतणी आसलेल्या समेस्तांचेर दिश्ट गुंडावन आंखुडलेल्या हाताच्या त्या मनशाक तो म्हणालो, तुजो हात लांब सोड. ताणें तो लांब सोडतस ताचो हात सारको जालो. पूण ते सगळेच रागान पेटले आनी जेजूक कितें करचें म्हणून आपणा मदें तर्क करूंक लागले. देवाचें उतार हे वाकणी तुका क्रिस्त. देवाकन बसात. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भाव भयणीनो, हिवाळो सोडून आयलो निंगी वय डिसेंबरांत कांयच खबर नासतना भितर बसले येवं आतां जनवरींत आवाज करूंक लागला. सर्वांक इल्ले त्रास जाते आसात आनी वासो वसो कशें जण इल्ले उणें दिसतात. तरी आसूं देवाच्या मोगाची उब कोणाक आसा गी ती देवाच्या मोगाची उब ती काण घेवन हांगासर ती आयल्यांक तितल्याक समाधान. आनी जे कोण देवाच्या मोगाची उब भोगते आसात तांकां तांचे पासत देवाक आमचो दिनवास. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ओय मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतार आज आमकां आपल्या मोगाची उब दिता. आनी विशेश करून आज आमी कितें शिकता? नवें वर्स प्रारंभ जालें, 4 दीस जाले म्हणून नव्या वर्साच्या निर्धारा वयर शिकचें गी न्ही, ताची गरज ना आमकां. कित्याक म्हणून सांगल्यार आमी येदोळस आयकलें, किळो बरोसो उरता कॅलेंडर मात नवें जाता म्हणून. दिसपडत्या जिणयेंत आमकां साबारांक दीस पाशार जातात. पूण ते दीस सांगता येवन ते वर्स जायजे तर 365 दीस आमी कितें म्हणटा ताका 365 दीस आमी हर एका दिसा उठ जाय न्ही गी. आजय आमी उठ जाय. जर आमी हांगासर उठोवन येवन नाटल्या जाल्यार उठोवंक तूं उठा नाटल्या जाल्यार ती विंसवण जर देवान आमकां करूंक नाटली जाल्यार भोवशा आमी कोणी हांगासर आसते ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वय मोगाळ भाव म्हणून हांगासर आमी आज आसा. आज कितें आमी शिकता जेजू थावन खंयचो नियाळ आमी करता? देवाच्या उतरा वयर खंयचो नियाळ आमी करूंक फावो? पयल्यान पयलें आमी कायद्याच्या दिसां विशीं आयकलां न्ही गी. हय मो खंयच्या कायद्याचे दीस? खंयचो हांगा बसुल्ल्यांक कांयच गोतू ना कितें खंयचो कायद्याचे दीस खंयचे? आयताराचे न्ही गे. आयतार न्ही गे. खंयचे आयतार? सगळे आयतार. वर्साचे पुरो आयतार. बारी बरें. मागीर उरले दीस थोड्यांनी कायद्याचे दीस म्हळ्यार काले ती एक आंगवण फारीक करीजे न्ही गे. एका हप्त्यांत ती एक आंगवणे फारीक करीजे. ते मिसाय वचचे पात्र्यावाचें थोंडेक वळयचे न्ही गे. फिरकेचें कितें घडटात म्हणून कळचे. त्या खातीर मात्रेचें थंय साबारपटी आमी कायद्याच्या दिसां विशीं उलयता, साबाता विशीं उलयता, विशेवाच्या दिसां विशीं उलयता, देवा खातीर म्हणून विंगड दवरलेल्या दिसा विशीं म्हणजे आयतारा विशीं आमी सडताव रितीन उलयता आनी कायद्याचो दीस म्हणून उलयता. पूण कायद्याचो दीस म्हळ्यार फकत आयतार गी. फकत आयतार गी. ऑगस्टाची 15 तारीख. मागीर हय आनी थोड्यांनी आंजबडो येडलो मदें. वय साधारण दिसांची आमकां परिचय वळख आसा तरी थोड्या दिसा विशीं इल्लेशे गुंडायन आमी चिंतूंक आसा मोगाळ भाव भयणीनो.
कायद्यांचो दीस ह्या कायदो म्हणून कित्याक त्या वलायला ह्या विशयान इल्लीशी गुंडायाची समजणी भोवशा सालत्या जिणेच्या थोड्या एग्जाम्पल म्हणजे तेंच्या थोड्या मादरींत या तेंच्या थोड्या दाखल्या मुखार जर आमी कशें शिकी येता म्हणल्या वयर थोडो नियाळ आमी सकाळां सांगाता करया जायत की एकल्यांनी पाद्रेबान उलोवचें आमी आयकोनचें आनी थोड्यांनी गोरेवचें गामेवचें आनी घालें शेळयेवचें सुकचें भासचें न्ही जायत की सकाळां सादगी कुडी सारुना मोत काळीज ओतमो सक्कड हांगा आसा गी ओतमो गारा कूड मार्गार कूड हांगा मोन आनी खंय आसा गी ना न्हे सकाळ हांगाच आसात भोव संतोश मग भोव भयणीनो थोड्यो संगती विशेष करून धर्म सभा म्हणजे पवित्र कातोलीक सभा अधिकृत नियमावळा प्रमाणे खंयचे कायद्याचे दीस म्हणल्या विशयांत इल्लेशें आमी सडीत चिंताप आठोवया 1246 म्हणजे 1246 पॅराग्राफ 1 आयतार पयलें कायद्याचो दीस म्हणटा पवित्र सभा वर्साचे पुरा आयतार पयलें कितें कायद्याचे दीस न्ही पूण आयतारांक सोडल्यार हेर दीस आसात आनी कसले ते पयलें आमी आत्तां सेलेब्रेट केल्लें चिक्केशें पयलें खंयचें न्ही क्रिस्त जयंती क्रिसमस मुखार सेलेब्रेट करूंक आसचें खंयचें आनी एक आयतार खंयचो खंयचें फेस्त वय आप परगटण्याचें फेस्त ते घरायांच्या फेस्त म्हणच्यावर न्ही बरो शब्द सोम्याच्या आप परगटणी म्हळ्यार घालें सोम्यान आपल्या आबाक परगटलें गी थोड्यांनी आब परगटणी म्हणून बरोवचें सोम्यान कितें परगटलें आपणाकच परगटलें आपणाकच हांव कोण या देव कोण म्हणून देव खुद्द दाखोवन दिवचें देवानच खुद्द दाखोवन दिवचें जावन आसा आप परगटणी आमी आप स्वार्थ म्हणटा आमकां आप स्वार्थ मात्र आमी खंय परगटता सोम्याक पूण सोमी आपूण कोण म्हणून परगटता आप परगटण्याचें फेस्त म्हणजे एफिफनी म्हणजे आपणाकच परगटणी आपण कोण म्हणून सांगून दाखयलेलो तो पवित्र दीस तिसरें सर्गार चडण्याचें इस्टर चवथें कुडी रक्ताचें फेस्त बॉडी एंड ब्लड ऑफ क्राइस्ट पांचवें मोरी देवाची माता केदाळ येता तें डिसेंबर 1 जानेवारी 1 थोड्यांक न्यू इयर मात्र गोत्तू थोड्यांनी विचारलें फादर न्यू इयराक मिसा घेवचें ऑब्लिगेशन गी हांवें म्हळें न्यू इयराक मिसा घेवचें ऑब्लिगेशन न्ही पूण मोरी देवाची माता परबेचे मीस ऑब्लिगेशन कायदो वय की न्ही सारकें हांवें सांगलें वय जानेराची 1 तारीख फकत 9व्या वर्सा खातीर आमी येवचें न्ही मिसाक हर एका 9व्या दिसा खातीर हर एका 9व्या घडये खातीर हांवें आनी तुमी अर्गां दिवंक आसा देवाक पूण जर आमी मिसाक येता जानेराच्या 1 तारखेर ताका एकच कारण मोरी देवाची माता परब कायद्याचें मीस जावन आसा कथावीण गरबी संभव डिसेंबर 8 तारीख मोरयेचे सर्गींग येणें ऑगस्ट 15 सांजुजे पेद्रो आनी पावलो आनी तशेंच समेस्त सांता भक्तांचो दीस हे सर्व दीस कायद्याचे दीस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया समजलें गी आयकलें गी सक्कड आसात गी लिस्टार तकलेंत आसा गी आसा आतां कायद्याचे दीस कायदो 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 कायद्याक लक्ती जाल्ली आनी एक विशय आसा कितें सांगा बळ्या कायद्याक लक्ती जाल्ली आनी एक विशय सामान्य जावन सांगाता येता कसली सांगा पळया आयतारा खालें करता तुमी साबाताचो दीस वय आतां आनी एक शब्द दिनाकात म्हाका मिसा मागीर घालें आनी एक विशय आसा विशय बगेवनपणी सांबाळ उरले दीस वडना कशें इंजिये न्ही उरले दीस वडना कशें इंजिये आयतार मात्र बराचें काम करून जाय काम करून जमल्यार कितें तो विशय विशेव न्ही विराम न्ही ताची आनी एक कुस कितें आसा विराम या विशेव की न्ही रेस्ट
जाऊं दी आता पहिल्यान पहिले कायदो म्हळ्यार तुमी कितें समजतात. ऑब्लिगेशन भारी व्हडलो शब्द इंग्लिशान. कायदो कोंकणींत कायदो म्हळ्यार कितें समजतात. कितें समजतात. कायदो म्हळ्यार जबाबदारी की कायद्याक 3 कुशी आहेत. कायद्याक 3 कुशी आहेत. पहिली कूस खंयची म्हणून सांगल्यार आमी ते नैतीक रितीन आनी आध्यात्मीक रितीन आमी ते पाळूंक आसचें. नैतीक रितीन आनी आध्यात्मीक रितीन पाळूंक आसचें पयली कूस. ताका आमी कायदो म्हणटा. जायत की कळ्ळें की ते कितें आमी पळोवया. एग्जाम्पल्स आसा ताका. जायत की कळ्ळें की कळ्ळें. दुसरें कायदो म्हळ्यार हेरां थंय म्हाका आसची जबाबदारी. म्हजे थंय आनी हेरां थंय म्हाका आसची जबाबदारी. ती जबाबदारी कशी येता म्हणून सांगल्यार संबंदां वयर अनुगूण जावन येता. म्हाका दुसऱ्यान थंय म्हजो संबंद कसलो. आमकां हर एकल्या थंय आसचो एकच संबंद कितें. आमी कोण सकडां. कोण आमी देवाचें भुरगीं. तें फस्ट तें पयलें. पूण ताचे वरनी पयलें एक येता. तें फस्ट म्हणून सांगलें. ताचे वरनी पयलें आनी एक येता. पयलें आमी कोण मनशां. पयल्यान कोण आमी मनशां. आमकां एकामेका थंय ती जबाबदारी पयली आसा. देवाची भुरगीं म्हळ्यार आध्यात्मीक सत्वय. पूण पयलें आमी हांगा जियोन आसतना इल्लें धरणीर रावा. वयर वचनाकात. इल्लें धरणीर रावा. म्हजे सांगात वयर वचा. म्हाका एकल्याक सोडून तुमी वयर वचनाकात. जायत की सांगाता लिफ्टार या गी. सांगाता या जायना. तुमी एकल्याक म्हाका हांगा धरणीर सोडून वयर वचनाकात. सो पयल्यान आमी कोण मनशां. आमी वचून एका पेट्या लागीं माजरा लागीं म्हणना आयतार सोन तूं बागेवनपणी सांबाळ. या कायदो दवर. तुजे ते म्हाका जबाबदारी या सांगता वे. पूण आमच्या मोगाच्या पत्नी लागीं भुरग्यां लागीं संबंदा लागीं इश्टामित्रा लागीं आमकां एका रितीचो बांद आसा. आमच्या शेजाऱ्या लागीं आमकां एका रितीचो बांद आसा. फिरगजेंत एकेका कुटुंबान आमकां एका रितीचो बांद आसा. आमच्या चेरा लागीं मेजा लागीं आस्ती लागीं बदका लागीं कितें आसा बांद आसा. दॅट इज आवर पोजेशन. तें आमी आरायता. तें आमचें तें म्हजें. हांवें आरायल्लें हांवें केल्लें हांवें कमायल्लें. जायत तुवें कमायल्लें. पूण व्यक्तींक खामावंक जाता मोगाच्या न्हू. जायना. व्यक्ती एक स्वतंत्र व्यक्ती. ताचे लागीं हांवें म्हजो संबंद बांदी जाय. आनी हें दुसरें. तिसरें कायदो. तिसरें तोंड कायद्याचें कितें. त्या वरवीं म्हाका कितें आसा. म्हाका बरेंपण आसा. म्हजो फायदो तातूंत आटापला. त्या खातीर आमी मिसावळार एक शब्द म्हणटा हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. हो कायदो नितीसो आनी आमी कितें दुसरें म्हणटावे ना. हो कायदो नितीसो नैतीक नितीन आमी तें करूंक आसा आनी आमच्या फायद्याचो. आतां पयलें तोंड आतां नैतीक. हांवें सांगलें नैतीक आनी आध्यात्मीक रीत. कायदो हांव आनी तुमी वाहनां व्हरता न्ही व्हरतात न्ही. सिग्नल जंप जाल्यार आमी कायद्याक नियमावळ रेग्र आनी कितें सकट म्हूण येता. रेग्र नियमावळ समजणी जावन दी. आतां चिंतया सिग्नल जंप जालें हांव सोमागी सारकें कितें ना. कितें आना कालें जाता. जंप जाल्यार कालें जाता. कायद्या विरोध येता देखून जंप जायना जो. बारी बरें सोमा चिंता
जर हांव सिग्नल जंप जायन तर ती शिंतावन एलाव जाल्ली गाडी ती शिंतान येवची गाडी एक आनी एका व्यक्तीक हांव ते आपटता न्ही थोड्यांनी म्हणजे फादर कोणी ना जाल्यार अशी फादर कांय प्रॉब्लेम ना पूण तो कायदो कित्याक घाला आमच्या बऱ्याक शिस्तेक न्ही नैतीक रितीन हांवें करूंक कसली जबाबदारी कित्याक हेरांच्या स्वतंत्राक अडखळारचें कसलेंच स्वातंत्र्य म्हाका ना म्हाका मनीस जावन जिवचें स्वातंत्र्य खंडीत आसा वय की न्ही मोगाचें न्हू आसा न्ही म्हाका मनीस जावन ह्या संवसारी बऱ्या रितीन जिवचें अधिकार म्हाका कितें स्वातंत्र्य म्हाका आसा हक्क म्हाका दिला म्हज्या देशान म्हाका हक्क दिला संविधाना मुखांतर आनी नैतीक रितीन एक मनीस देखून म्हाका मनशा रुपी जिवचें हक्क आसा खंडीत पूण म्हाका स्वतंत्र आसा म्हणून हांवें आनी एकल्याच्या स्वतंत्राक कुराड घालचो अधिकार म्हाका आसा गी खंडीत ना खंडीत ना नैतीक रितीन आमी पाळूंक जाय अशी जबाबदारी आसा जायते बरेंपण आमी करूंक आसा ह्या दिशेन आनी प्रधान रितीन आमी कितें समजता आमी हेरांक बरेंपण करतना आमी कोणा बरेंपण करता आमी आमकांच आमच्या मोगाच्या व्यक्तीक बरेंपण करतना ह्युमननेस म्हणजे मनशापण आमचें थंय रुता जाता आनी आमी सांगाता डेव्हलप जावंक सांगाता आमी वयर येवंक आमकां एका रितीचो कुमोग जातात ह्या खातीर कायदे आसात टॅक्स बंदी जायी अशेंच वच जायी हेंच फॉलो करी जायी तेंच फॉलो करी जायी अशेंच न्हेस जायी अशेंच उलय जायी हांगात इतल्याच वेळार इतल्या वेळा भितर इतलें जायी ना जाल्यार कोणाचें खंय फंक्शन जालें 10 वरां उपरांत सगळे सकाळीं 6 वरां 8 वरां 9 वरां सरी गलाटो करून बसतले कित्याक स्वातंत्र्य आसा स्वातंत्र्य दिलां घालें करीत हांवें ना कायदे आसात रेगरो आसात सगळ्यांच्या बऱ्यापणा पासत दुसरे संबंध इट इज अ डीपर ऑब्लिगेशन टुवर्ड्स द पीपल म्हणजे गुंडायेचे कायदे हेरांतय गुंडायेचे नियमावळ हेरांतय म्हणजे म्हज्या व्यक्तींतय विशेष करून कुटुंबांनी ताका हांवें एग्जाम्पल दिल्लें पती आनी पत्नी मदें दुसरें तोंड कायद्याचें हांवें ती जबाबदारी फकत म्हज्या पत्नी थंय करूंक आसा ही जबाबदारी फकत म्हज्या पती थंय करूंक आसा आमी दोगांनी ही जबाबदारी आमच्या भुरग्यां थंय फकत आमच्या भुरग्यां थंय करूंक आसा ती जबाबदारी हांवें दुसऱ्या कडेन करूंक जायना दुसरे कडेन हांवें पाळूंक जायना हांवें कामाव न्हू दुसऱ्याक व्हरून दिवंक जायना जाता जायना म्हज्या कुटुंबांत हांवें म्हाका म्हजें ऑब्लिगेशन कायदो आसा तो कायदो तिसरें सगळ्यांच्या बरेपणा पासत जेन्ना म्हज्या कुटुंबाची जबाबदारी हांव एकलो बऱ्या रितीन पाळटा म्हज्या कुटुंबांत आसली व्यक्ती बऱ्या रितीन ती पाळटात आमी सर्व एक एकच कुटुंबां अशें मोतीन चिंतून स्वतंत्र रितीन पाळटात ते जाल्यार सगळी समाज बरी जाता वय की न्ही ना गी सगळी समाज जाल्यार बरी जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताकाच कायदो आसा ताकाच कायदो आसा दुसरें तोंड पळया कायद्याचें कायदो पाळचो उद्देश कितें कायदो पाळचो उद्देश कितें वॉट इज द पर्पज ऑफ कीपिंग द ऑब्लिगेशन वॉट इज द पर्पज ऑफ हॅविंग द ऑब्लिगेशन्स आतां हांव आयताराचें उलयना हांव सालत्या जिवितान म्हणजे फॉर अ डेली लायफ कसले ऑब्लिगेशन्स आमकां आसात आमी कित्याक दवरी जाय म्हणल्याचेर इल्लेशें थंयतानच आमी आयताराक येवया जायत गी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया येवं लागलां गी उजो घालीजे गी नाका ओके मगाळ भाव भयणीनो विविध उद्देशान एकलो ऑब्लिगेशन वा कायदे दवरता पयलें काल्याक वते शिक्षेचें हें संविधान सांगता अशें करी जाय अशें करना जाल्यार अशें जाता तेंच आमकां आयकोंक मेळ्ळें न्ही गी कायदो आसा देखून सिग्नल जंप जायना जो वय की न्ही जंप जाल्यार कितें फायन पडटा हेल्मेट घालना जाल्यार फायन पडटा गाडी समागट एमिशन टेस्ट जायना ना जाल्यार फायन पडटा देखून तें करूंचें गी तशें न्ही शिक्षेचें अभियान ताकाच म्हजी व्हडली माय म्हाका केदाळे म्हणटाली सामकारांच्या देवा वाणांची बुजा म्हणून सामकारांच्या देवाक वाणांची बुजा म्हणून कित्याक तितलो उपराळी आलो ल्हानपणार ताका केदाळा पळयल्यार
दोन दिवच्या पयलें पप्पावच्या पयलें उठली मागीर म्हणचाले सामकारांच्या देवाक वणा चित्त पुजा म्हणून. दुसरी पुजा ताका भाग्गाना, फुलां ताका जायनात, बरीं उतरां समजनात, कितें म्हणून तर जायचे न्ही गे. येरू जाती बाडू जाती म्हणटा आमी न्ही, वय की न्ही, आयकलां न्ही गे. वय कित्याक म्हणून सांगलें फकत थंय शिक्षा मेळटा देखून हांवें कायदो फाळसो म्हजो कायदो फाळीचे. कित्याक शिक्षा मेळटा सायबा कोणाक जाय बेश्टेन जरी. हांगा आमी गळुलें व्हरून पुलिसांच्या अर्त्यार घालीचे गी, हांगा आमी गळुलें व्हरून आनी कोणाच्या अर्त्यार घालीचे गी, जाय गी आमकां. त्या देखून घालें पळया ते हांगात आनी येना, काळजातान येना, काळजातान येना. ताका आमी भुरग्याक कितें तशें आप पडल्यार मार पडटात. भुरगे माराच्या बिया वगैरे आसता, आपण नासतना बसोंक ताकाय जायना न्ही. मॅन इज काले म्हणटात इनक्विजिटिव्ह. एकदम मनशाक धांपून धरलेल्या कुशीन कालें आसा, धांपून धरल्याच्या पलतडी कितें आसा, आनी कसली जाणवाय आपणा येता म्हणल्याचेर सोडीत उर्बा आसा न्ही. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ह्या उर्बे निमतीन आज आमी ओल्या प्रगतीर येवन बसल्या हांव मोगाच्यान, ओल्या प्रगतीर येवन बसल्या हांव. आतां बेंगलोर थंय हांगा प्रवासाचे, बेंगलोर हांगा दुबय आनी प्रवासाचे जाल्यार 1.5 वर 2 वरांची गजाल. ना जाल्यार त्या हाचे वयर बसून शिप्पार बसून केदाळा भावचे न्ही, बारीक अश्ट न्ही. पळया जस्ट 2 उबोन अशी येत तुमकां, आमकां हर एकल्याक उबोन अशी येत. मनशाची प्रगती कित्याक म्हण सांगल्यार अशें जायचें एक चिंता पासरलें. भोवशा सादारण एक 80-90 वर्सां पयले 100 आनी 200 वर्सां पयलेचो मनीस जर आतां येत जाल्यार तो भियानंत मरोंका, तो भियानूच मरोंका. कित्याक तोली प्रगती जाल्या, वय की न्ही. चिंतूंक आसा गी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पूण पळया मोगाच्यान असली प्रगतीर आमी येवन बसल्या. इनक्विजिटीव मायंड मनशाचें चिंताप आनी चड हांवें हें करी जाय, संशोधन करी जाय, आनी मुखार वचो जाय, आनी नव्यो संगती हांवें हाडी जाय, करी जाय, वय असलें चिंताप. त्याच खातीर भुरगीं तशेंच कितलें सांगल्यार एकतलेक मार घालता म्हणून तो बेश्टायचें पडटा, नाजाल्यार काळो कांद दाखोवन गंगो आसा म्हणून बेश्टायचें पडटा. त्या बियाक मात्र हांगा भुरगीं वगेत बसतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमच्या पैकी थोड्यांनी कायदे दवरचे तेंत तशेंत बियानंत कायदे दवरचे. आयतारा कित्याक मिसा येता, नाजाल्यार हांव यमकोडा येता फादर. आतां घडलें गी, आतां घडलें गी. हां, आयतारा कित्याक मिसाक, आयतारा मिसा वचून नाल्यार नाल्यार यमकोंडा येता हितूं हो सायबा मिसा वच. म्हळ्यार आयतारा मिसाक इगर्जेक वेच्या बरला यमकोंडाक येचें बरें गी. कळ्ळें आमचें कशें वाकमूल काणी हांवें ती कशें समजयत आमी. पळया हें एक चिंताप. पळया आमचें मायंड सेट कशें वर्क जाता, पळया आमचे मतीची परिस्थिती कशी आसा पळया. दुसरो उद्देश कोलो जावंक पुरो. कायदो आमच्या फायद्याक आनी बरेपणाक हांवें येदोळस सांगलें. आमच्या फायद्याक आनी बरेपणाक म्हण आमी चिंती येता, पूण तातूंत आनी एक आसा स्वार्थाक. हांवें अशें केल्ल्यान म्हाका बेनिफीट आसा, म्हाका फायदो आसा, हें हांवें ऋणात्मक तोंड दाखोवचें. धनात्मक तोंड ओके, म्हाजें सांगता हेरांक की फायदो आसा ओके, संतोश न्ही, वय की न्ही. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पूण फकत म्हाका मात फायदो आसा. तुजो हांव फ्रेंड जाता इल्ल्या वेळा. कित्याक फ्रेंड जाता, कित्याक आमी सांगल्यार तूं खंडापटे व्हडलो मनीस समाजेंत, तुका सगळ्यांनी रेस्पेक्ट आसा, तुका सगळ्यांनी भारी गौरव आसा, त्या खातीर तुजो हांव फ्रेंड. तुजो गौरव पडटा माकडाची बूद येता जंप जावची, माणक्याची बूद येता जंप जावची, आनी एकलो धरून गाणयलें. कित्याक फकत आपणाच्या फायद्या खातीर हांव ह्या मनशाचो फलाणो इश्ट. थोडे कायदो दवरतात कित्याक ताचे आमकां इल्लें बेनिफिटा करी आयिल्लें. तसलो उद्देश आसूंक पुरो. तिसरें, कायदो पाळल्यांत हांव हेरांच्या स्वातंत्र्याक गौरव दितां. कायदो पाळल्यांत हांव हेरांच्या स्वातंत्र्याक गौरव दितां. थोड्यांनी म्हणचें आसा म्हज्या शिमटे वयर तूं पांय दवर नाका, तुज्या शिमटे वयर हांव पांय दवरना, दोगी ओट्टूक या रणांत. तुवें एक शिंव हांवें एक
शिव तसली परिगत आसा. आमी समजोंक भावो आज आमी एकामेका खातीर बरें करी जंय सोडून एकामेकाचें बरें पळोवन ओगे बसचें न्ही. एकामेका खातीर बरें करीचें तें जेजून शिकयल्लें. एकामेकाचें बरें पळोवन दोळे जामचें तें आमची सवय मनशांची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी थोड्यांनी चिंतचें आसा हांवें ह्या व्यक्ती थंय कितें ना कितें करी जाय. कित्याक म्हणून सांगलें एका खालार कुमो केल्या सायबा. एका खालार त्या व्यक्तीन म्हाका कुमो केलें त्या खातीर म्हजो कायदो घालें ताका फाटीं दिवचें. म्हजो कितें कायदो फाटीं दिवचें. त्या खातीर एका खालार कुमो केल्या न्ही कालें करचें फाटीं दिवया. तें पाप ताणें 50 फावटी विचारचें 1000 फावटी विचारचें. ताचे उपरांत आमचें तानकलें सुटचें. आमच्या पोटलेक इतल्यो गांठी घालून आसता ओगी सुटयतना वर्सांत उतरतात. आनी तो सुटोवन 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 आमचे केस धवे जावन तोंडांतले दांत झडता वारेक आमची गांठ सुटना. बरेंपण दिवंक कळना. पयशे मात्र म्हणना बरेंपणूच दिवंक कळना. एक हांसो दिवंक वचूं ना. एक बरें उलोवंक वचूं ना. केदाळा पळयल्यार नेगेटीव उलोवचें ऋणात्मकूच उलोवचें. हांवें एक बिझनेस करी जे म्हण चिंतलां. वय गी सायबा आतां करी येत गी तुका बिझनेस तुका पळयतना तशें दिसना. जालें थंय आड पांय पडलो. खंय गेल्यार टायराचें वारें काडचें संवय सकडांक. खंय गेल्यार टायराचें वारें काडची संवय. केदाळय बरें फुलोवन रावलो मनीस ताका जाम करचीच संवय. वय तसलो ऋणात्मक मनोभाव आसल्यार आमी सारक्या रितीन मुखार वचोंक जिवितान पावना. वय त्या खातीर फकत तो एक कायदो म्हणले की नासतना मुखार वचोंक आमकां आज उलो आसा. हें कायद्या विशयान जालें. हें कायद्या विशयान जालें. आतां आयताराक येवया. आतां आयताराक येवया. आयतारा आमी कितें आमी सायता सांगा पळया. कितें आमी सायचे आयतारा पळय परत्याग सँक्शन उपादेश हांगा तोडीन तुमी कोडयाळांत काम करची या दुसरे कडेन काम करची जायती आसोंक पुरो न्ही. दुसरे कडेन काम करची आसात गी. चिंतया तुमी बेंगळुरान काम करतात जायत गी. एक दाखलो काण गोंया जायत गी. बेंगळुरान काम करतात. हर एक हप्त्याच्या विकेंडाक हांगा धांवन येचे कोडयाळाक घरा. कित्याक धांवन येतात. कित्याक धांवन येतात. तुमकां विकेंडाक थंय सांगतात हॉस्टेलान तुमी आयताराच्या 10 वरां भितर हॉस्टेलाच्या भितर आसाचे तुमी. तरी तुमी शनवाराक कशें म्हणी बस धरून आयतारा सकाळीं पावोन इल्लो वेळ म्हणी आवय बापायचें तोंड पळोवन तांचे सांगता कळोवन वेगी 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 बस धरून कशें म्हणी वचोन थंय 10 वरां भितर पावचे बरी एक प्रयत्न करता. कितें हें परा कायदो. आतां आयल्यात तुमी वाटेक. थंय जबाबदारी न्ही थंय घाल्या मोग आसा. मोग आसा. देवाचो मोग आसल्यार पेल्याचो मोग आसल्यार सोंप्या रितीन मेळची एक वाट जावन आसा आयतार. त्याच देखून आमच्या पुरा कुटुंबांनी संगी येसय तो कायदो कित्याक मोग आसलेडे कायदो आसलेडे मोग ना जावंक पुरो. पूण मोग आसलेडे जरूर एका रितीचो कायदो तुमी भोगतात ना पूण तुमी भोगतात. आवय आपणें जेवतना ताचे वरणी पयलें जाता तितल्या उंड्या भुरग्याच्या तोंडाक कित्याक जेवता. मोग आसा. भितरले भितर आवय एक अशें भोगता की म्हजो कायदो म्हजें कर्तव्य कितें म्हज्या भुरग्याक हांवें म्हज्या भुरग्याचें बरेंपण ताचो आनंद ताचो संतोश हांवें भोगचो. मोग आसलेडे केन्नाय आंतरीक रितीर एका रितीचो कायदो तें चिंताप तें बांदप तें एक संबंध आपशें सुरूता जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कायदो आसलेडे फकत कायदो मिलिटरींनी कायदो आहा. तशें जालां अशें जालां एक एका कामांडा एक एक रितीन उबे रावतात एक एक रितीन बंदुको लायतात एक एक रितीन मुखार येतात. थंय मोग आसा.
मोग ना कायदो लॉ इज देर ऑब्लिगेशन इज देर पूण देर इज नो लव एकामेकाचो मोग थंय कितें शिकयतात म्हण सांगल्यार जर एक व्यक्ती त्या कितें म्हणटा आमी झुजाच्या तळांत हांव सुकोन काणकोन भायर धांवोवचे प्रयत्न करी जाल्यार ताका थंयच शूट करा म्हणून ते मोगाय ताच्या कुमके केदाळे वचोंक तयार आसता जाय पूण तो जर फाटीं धांवचे प्रयत्न करी जाल्यार ताका अनलेस वयरतान कामांड आयलें तुमी फाटीं ये जाय फाटीं येया तुमकां रिइन्फोर्समेंट आमी धाडटा म्हणून सांगून आयल्या मात्र ताणें फाटीं बेसोन एकलो लोव सुकोन धांवचे प्रयत्न केले ताका थंयत हे झुजाचे नियम हे मोगाचे नियम न्ही हे कायद्याचे आनी एक कूस पूण मोगाळ भाव भयणीनो जेन्ना मोग आसा तेन्ना एका रितीचो बांद थंय रुता जाता थोड्यांक आयतारा मिसा वेचे म्हळ्यार मस्त खुशी प्रधान कारण हें जावन आसा ते मोग आसा बायबल आनी पवित्र पुस्तकांतल्यान आमकां कितें जाणवाय मेळटा तें आमकां सगळ्यांक कळीत आसा देवान 6 दीस काम केलें 7व्या दिसा विशय घेतलो त्या खातीर तो दीस पवित्र आमी सर्वांनी वचचें फायन आमकां सगळ्यांक कळीत आसा तें कोणाक गुत्तू नातली हांगा आसात गी ना उत्पत्ती 2:7 लिंगी उत्पत्ती 2:7 आमी कितें वाचता कितें थंयतान आमकां मेळटा ती जाणवाय पळया विशेवा वयर जावंक पुरो या आमच्या सालत्या जिवितांत आमी कशें देवाची स्तुती गायन करचें कित्याक पवित्रपणी आमी सांबाळी जाय कित्याक तो कायदो कित्याक तें ऑब्लिगेशन म्हणल्या विशयांत आमकां सडीत मायत मेळटा 2:7 कितें आसा तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशान केलो ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो तो एक जीव प्राणी जालो आनी ताच्या उपरांत कितें जाता 6 दीस तुमी वावर करचो पूण 7वो दीस सब्बाताच्या विशेवाचो दीस पवित्र जमतीचो दीस तो आनी त्या दिसा तुमी कसलोसो वावर करचो न्ही तुमी खंय वस्ती केल्यार हो सर्वेस्पराचो सब्बात म्हणून लेखूंक जाय हो सर्वेस्पराचो साब्बात म्हणून तुमी लेखूंक जाय ते कित्याक सर्वेस्पराचो साब्बात म्हणून लेखूंक जाय आतां तुमी चिंतूंक पुरो देवान 6 दीस काम केल्या उपरांत 7व्या दिसा घालें न्हिदलो गी देव न्हिदलो गी विशेव घेतलो थोड्यांक विशेव इज इक्वल टू स्लीप स्लीप इज इक्वल टू विशेव विशेव म्हळ्यार काल्या मोगाळ भाव भयणीनो विशेवाक आनी एक शब्द कितें आसा आमी रिलॅक्स जावचें म्हणून आयकलां गी रिलॅक्सेशन म्हणून आयकलां गी कितें रिलॅक्सेशन म्हळ्यार घालें सडीळाय न्ही सुडाळाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सडीळाय आनी सुडाळाय हांगा चड रिलॅक्स जायनाकात चड रिलॅक्स जाल्यार विराम वा विशेव हासो आमकां सारको अंदज देवाच्या नदरेन मेळोंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 6 दीस सगळी पृथ्वी रचल्या उपरांत देवान 7व्या दिसा कितें विशेव घेतलो म्हण आसा 7व्या दिसा देवान कसो विशेव घेतलो म्हण सांगल्यार आपली रचलेल्या त्या पृथ्वेक देखून देव संतोष पावलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो विशेव देवान घेवचो हेरांच्या संतोषान आमी आयकलें पवित्र पुस्तकान फर्स्ट पयले ते देवाचें उतर आमी कितें आयकलें साबत दिसा आमकां जीव काडूंक या जीव दिवंक कितें जीव दिवंक की जीव काडूंक जीव दिवंक उलो आसा त्या खातीर विशेव म्हूण सांगल्यार आमचें खासकेचें काम सोडून कित्याक 6 दीस आमी कोणा खातीर घोळटा देवा खातीर कोणा खातीर घोळटा आमचे खातीर असले एका दिसा देवा विशयान आमी चिंतूंक आसा आनी देवाचो रूपकार खंय आसा पेल्या थंय आसा आमचे थंय आसा आमी पेल्या विशयान इल्लें चिंतूंक आसा वय देवाचो रूपकार पेल्या थंय आसा देखून पेल्या विशयान चिंतूंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर आमी कितें करूंक आसा पयलें कुडासान दवरचें देवाचो तो दीस पवित्र दवरचो देखून पयल्यान देवाक भेट करची
देव काले करतालो आमी कितें वाचताव सदां न्ही तो बागेन देवन येतालो न्ही होय की न्ही कित्याक ओय आज हांव बारी लक्की कितें आमी सांगल्यार ताणें कोणा उट्टूक वाक केल्लें देवा उट्टूक तो वाक केल्लें ताचें फिटनेस ट्रेनिंग थंयत प्रारंभ जाल्लें देवा उट्टूक तो वॉक करतालो आनी देव ताच्या सांगात येतालो तो सांगातपण पळया तें सांगातपण कशें 7व्या दिसाय तें हें सांगोना 7व्या दिसा देव सकयल देवलो ना सांगलें ना हर एक दीस तें आसा हर एक दीस ह्या हर्शेंचे बरीस देवान येवच्या वखता आज हांव त्या दिसा मात्र लिपलो न्ही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय देव सदांच आमच्या सांगाता येता तो म्हणटा एक दीस आराम घे एक दीस विशीव घे तशें घेतलेल्यान कितें जाता जायतो बरो प्रयोजन आमकां लाभता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळोवन आमी संतोश पावंक आसा वावर काम तर कितें करूंक आसा इतराच्या दिसा फकत मिसाळ्याचें गी फकत मिसाळ्याचें गी मिसा वचोन घालें करूंक मिसा वचोन घालें करूंक देवा गर्गान येवंकात मागीर मागीर घालें करूंक देवाचें उतार आयकोनचें देवाक सेवचें सक्कट जालें ताचे उपरांत घालें करूंक एकामेका तोंडाक तोंड पळोवन उलया तिक्के वय शांती दिल्या पुरो गी थोड्यांनी शांती देवा म्हज्या थोड्यांनी शांती दितना आमचे हात ऑटोमॅटीक अशे येता आनी थोड्यांचे हात नाकात नाका ह्या मनशान शांती दिवची म्हणून हात थकले वयर येतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय शांती दिल्या आमी थोड्यांनी म्हणजे आमी इवन ह्या जाग थोडे फाटी सांगतात एकामेका तोंडाक तोंड पळोवन हांसोन इल्लोसो हांसो दाखोवन शांती दिया म्हळ्यार तोंडा वयलो फोंडूक हे दाडाय मायागत जायना थोड्यांनी तोंडाक पॉन्ड्स लावन येवचे आनी थोड्यांनी फोंडूत दवरून येवचे तोंडा वयर न्ही मिसा वेळार आमी संतोशान देवाक अर्गां तो एक दीस भाव भयणीन एकच दीस आमी सांगाता येवचें कित्याक देवाचीं भुरगीं हें आमकां अंगातान येना हें पोवी सभेचें घडावळ्ळें देवा हातावन आयिल्लें देवान कितें म्हणलें काहाल यावे आमकां पयल्या आमच्या सुरविल्या तेस्तामेंतान म्हणजे पुरातन या प्राचीन तेस्तामेंतान या पयल्या भागांत सुवार्तेच्या पयल्या भागांत सुवार्तेच्या न्ही बायबलाच्या पयल्या भागांत आमी कितें आयकता यावे या देव कितें करता तांकां सकडांक एकता रायता एका सांगता तांकां एकता रायता हो दीस तुमी पवित्र दवरूंक आसा हो दीस तुमी सांगता करसूंक आसा हो दीस तुमी एकामेकाच्या मोगान करसूंक आसा म्हणून तो सांगता त्या देखून पयल्यान पयलें जशें आमी देवाक देखता आराधना वेळार सक्रामेंता वेळार मिसा वेळार तितलें देखल्यार पावना आमी तितकेशे घुमटी सडील करूंक आसा घुमटी लूज करूंक आसा वी हॅव टू रिलॅक्स आवर नेक फर्स्ट आमची घुमटी आमी सडील करूंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी एकामेका कोण रावला कोण आसा कुशीन म्हणलें आमी सांगाता पळोवंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थोड्यांचे कश्ट आमी समजूं येता आमकां दे मेक अस ह्युमन आमकां ते मुनीस करतात मोगाळ भोवमणीनो नाजाल्यार आमच्यान तूं वचें आमी सड म्हूण चिंता आमी सत्त करी गांडा बाटे ओड म्हूण चिंता फकत आमच्या घरा वयर मात्र फाके आहा म्हूण आमी चिंता तशें जायना हे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एकामेका आमी सांगता पळोवंक तो एक व्हरतो अवकाश आयताराच्या दिसा पयल्यान पयलें तें पळोवन घालें करचें आतां हांसो दिवचें उलोवचें एकामेका समजोवचें दोन उतरां कशें आसाय कसो आसाय खंय गेल्लोय बेंगलोर गेल्लोय की मैसूर आयिल्लोय की काम जालें की कशें आहा काजार जालें की धुवे केदाळा काजार पुता केदाळा काजार सकळ उलोवणें इल्लेशें उलोवचें जाता तितल्या व्यक्तींची वळख करची ताका तो एक अवकाश आमी थोडे फावटी आमच्या फिरगजेंत तो एक विशेष रितीचो वो एक विशय संगत आमी अंश आमी समजनासतना जायत्या फावटी आमी काय करता जायत्या फावटी कितें करता बोंदेल मीस सोवरार खंय तय्या बिजेची बुरा बोंदेल धांवली कित्याक एक वर आमकां एक्स्ट्रा मेळटा तुमी आमी सगळ्यांनी वचोन
बीजेच्यानी बोंदेल, बोंदेलच्यानी मिलार, मिलारच्यानी आनी खंय सगळ्यांनी इंटरमिंगल जावन पोई सभेन तो आदेश दिला जाल्यार जर तुमकां लागशिला, तुमकां खंय पळयन करतना तुमकां साध्य ना तर लागशिल्या इगर्जेक वचून तुमी तुमची मिसाचो कायदो संपव येता म्हण दिला जाल्यार सडताव आमी हांवें सांगचें करिचेत्त म्हणून न्ही, सडताव आमी. जर आमची परिस्थिती हकीकत सक्कट नीट आसा, सारकी आसा तर दया करून तुमच्या इगर्जेक आयताराच्या मीस कळनासतना तुमी वचोंक एक उलो आनी आदेश आनी एक वर्ती मेल फांगत पवित्र सभा दिता, जेजू दिता. दया करून वचो जाय. कित्याक आमच्या फिरगजेच्या लोकांची वळख थोड्यांनी मुनचें आसा. थोडे फावटी मॉर्न जातना आमकां कळटा, मॉर्न जाता आनी आमकां प्रीच करूंक सांगतात, पूण आमी अशें उलोवन जाल्या उपरांत आमी वेता फाद आमकां ती फॅमिली आसली म्हूण गोतूत ना, ती आमच्या फिरगज कुटुंबाचे सांदे म्हणले आमकां कळीत ना. तशें जायना हे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. थोड्यांक प्रायवंतां आसतात, पिडेस्तां आसतात. आमी समजता एकामेकाक उलयतना कळटा आंगेर असल्या फालाण्या व्यक्तींकर असली इतली पिडेस्तां आसात, अशी समस्या आसात, वय समजता आमकां. हें आमी समजोवंक एक बरो एक अवकाश आमकां. तो जावन आसा विराम. फकत म्हजें काम, म्हजे पयशे, म्हजी आस्त, म्हजे ओवर टायम, म्हजे अंडर टायम हें पुरा मोतीन दवरून 6 दीस आमी काडटा. 7व्या दिसा एटलिस्ट दोळे सकयल आले इल्ले वयर पळया, नाजाल्यार गोड्याची हालत जाता आमची. नाल्यार आमची हालत गोड्याची जाता. गोड्या फकत हांगा 2 अशें मानतात न्ही, कित्याक खाली मुखार पळोवन मातोस म्हूण तेणे पळयनाका. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी तुरपाचे गोडे न्ही, आमी मनीस. आमी एकामेकाच्या गरजा पावोवंक आसा. विशेष करून फिरगज कुटुंबाचो एकवट आमी सांबाळूंक आसा. आनी सांबाळचो कसो, म्हजो पेलो कोण, फिरगज कुटुंबान कोण आसा म्हणून म्हाका कळटा, तेळा कळटा. दुसरें, थंयतान आमी पाटी येता जाता तितलें सांगात आमी मिसायाचें भोव गरजेचें. दुसरो विशय, कुटुंबान घरा परिस्थिती आल्यार मात्र जावंक पुरो पिडेस्त आसा तेळा एकल्यान रावचें पडटा घरा. आमकां समजता, सगळ्यांक आमकां समजता तें. पूण जर कोणी पिडेस्त ना घरा, सक्कड सगळें कुटुंब 4 दिसा पयल्या मिसाक दुसऱ्या मिसाक गेल्यात, बऱ्या तरान तो दीस देवाच्या मेळीन करसिलो, एकामेकाच्या मेळीन करसिलो, पाटी येयल्यात, ताचे उपरांत तुमचो विराम आनीकी बऱ्या तरान काडूंक तुमी सांगाता. जाता तितलो वेळ सांगाता काडी जाय. उलय जाय एकामेका, हांसा जाय, खेळा जाय, रिलॅक्स करी जाय. जाता जाल्यार थोड्या बऱ्या पिक्चरांक वचो जाय, थोड्या मॉलांक वचो जाय, बरे कडेन गुवो जाय. तितलें मात्र न्ही. ते आनी एक वांटो आहा. हें एग्जाम्पल म्हणजे हो दाखलो हांवें काडचो एका कुटुंबांत. हुबळींत एक कुटुंब म्हाका परिचय जाल्लें. दोगांय डॉक्टरां, तांकां 12 जाणां भुरगीं. तांकां इतलीं जाणां भुरगीं, 12 जाणां भुरगीं. 10 जाणां तांची, 2 जाणांक तांणी पसकें घेतल्लें. पूण तांचें टायम ऑफ रिलॅक्सेशन तांणी काडची रीत मस्त एक आमकां सगळ्यांक एक मेल सांगूंक आशेता. कित्याक 12 जाणां भुरगीं आसून इतलें सकट आसून जर तांकां तसलो रिलॅक्सेशन आसा तर आमकां 1-2 मॅनेज करूंक कश्टांचें न्ही म्हण हांव चिंता. ती कितें करतात, एका हप्त्याक जर ह्या पिक्चराक गी आनी एका हप्त्याक बिचाक गेल्यार 3ऱ्या हप्त्यान एका हॉस्पिटलाची भेट करतात, 4थ्या हप्त्यान एका वृद्धाश्रमाची भेट करतात. फकत थोड्यांनी चिंते आसा ते वाड्या जमतीन पळय ती काम नातली बायल मनशां येतात पळय तांकां मात तें काम. आनी एक विशेश संगत वाड्या जमत, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय हाका इतलो आमी अवकाश आमी दिता. आमचो विशय कसो आमी बऱ्या तरान करसी जे म्हणल्या वयर आसा मोगाळ भोंवणीनो. कित्याक फकत मॉर्न जाताना वाड्या जमत न्ही, फकत मॉर्न घराक तसल्यो संगती घडटाना आमी वाड्याची मनशां तांणी आमकां आमगे एरियेची आमकां घुमो करीचे मनशांनी बगार आमी कितलें तांदूळ स्पंदन दाखयता. खासकेन आमी स्पंदन दाखोवंक आसा. तितकेशे बेजारायची गजाल आमचे मदें तो एकवट ना जाला. विशेष करून आमच्या सिटींत आसल्या आमच्या सिटींनी थोडे वाडे मस्त जिवाळ आसात, क्रियाळ आसात. केदाळे येवन सांगात मेळा म्हणून सांगना, पूण वाड्या जमत म्हयन्यांत 1 फावटी आसल्यार आसली. हर एक हप्त्याक आसता म्हयन्यांत 1 फावटी सक्कट सांगात एकामेकाचें तोंड आमची वाड्या घरां आमची मोगाची मनशां आसात हांगा. एक धैर्य एक बरवसो आसता.
कितलेशा वाड्यांनी सांगता येवन सगळे समस्या परिहार केल्ल्यात हे आमी समजना. पण आमचेतान आज दुसऱ्या बावडताचे लोक शिकतात पण आमकां ताचे बडोवन वचोना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमची सक्कड समर्थीचे सर कायदे नियमा रेग्रो आमकां आज नाका जाल्यात पूण आमचेतान पळोवन शिकले आसते वयर येतात हें आमी समजूं जाय. सांगता येवचें, एकामेकाक उलोवचें, समजावचें हें मस्त गरजेचें. थोड्यांनी म्हणचें आसा तें 7 मिनटाचें विधान फादर 7 मिनटाचें विधान जाल्यार उपरांत मागीर कालें करूंक आमकां उलया एकामेका. बऱ्यांतल्या बऱ्या व्यक्तींची वळख जाता, समस्यांची परिचय जाता. कसले परत समस्या वाड्यांत आसात म्हणलें गमता आमकां समजता फिरगजेन कितें सांगलां म्हणून समजता. असल्यो संगती भोव गरजेच्यो मोगाच्या न्हू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भोव गरजेचें. आनी कितें जाता जर आमी तशें चिंतल्यार हॉस्पिटलांची भेटांनी पर आमी केल्यार आमच्या भुरग्यांक ती वळख आमी सुरवेरतान दिल्यार भुरग्यां बरी वाडटात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. साबारांनी म्हणचें आसा फादर म्हजो भुरगो पाड जाला, म्हजो भुरगो हें जाला तें जालां. आमकां येताना सगळ्यांनी व्हरतालीं आमच्या बापाय. कित्याक काजारा गेल्या काजारा येलें, मरणा गेल्या मरणा येलें. आतांच्या भुरग्यांक पेट पळयल्यार तुवें दिसता बेन दिसता. कितलींशीं जाणां येवन कालें म्हणचें कितें म्हणचें मोर न्हू फादर मरना वचना फादर म्हळ्यार ही मरूंक तूं मरना. मनशाचें कितें गरज मोगाचें न्हू. कितें गरज सांगा म्हाका. पयशे गरज की पयशे कान दितात की पेटेक, इन्फ्लुयन्स कान दिता की पेटेक, घरां पेटेक हात दितात की मनशां हात दितात. जर हांव आज तुमच्या घरा येवन पावलो वाड्याचो सांदो जावन तुमच्या घरा एक तसलें दूख जालां हांव येवन थंय पावतां. फाल्यां सकाळीं तोच विश्वास आनी मोग आमचे वयर आसता. कितें जाय उतरांची गरज ना ती हाजरेची गरज आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या खातीर तो एकवट वाडोवच्या इराद्यान असले कायदे आमकां आसचे. येया सांगात येया एकामेका पळया उलया. हो विराम असो गळसिया, मोग असो गळसिया. वाड्याचो मोतो ताकाच आसच्यो, भाव मेळ ताकाच आसचे, विविध संघ संस्थे ताकाच आसचे. एकवट सोडोंक एकवट वाडोवंक मोग वाडोवंक. अरिस्टॉटल म्हणटा व्हडलो तत्वज्ञानी कितें मनीस एक सामाजीक जिवी. एक सुरो खंय रावंक शकना मनीस. ताका मनशांचो संबंद भोव गरजेचो. एक सुरेत ताका सुद्दां तुमी पळया इस्कालाच्या बोवारी आसले, इस्काराच्या बोवारी आसचे रूख जडां कितले फळ दितात. कित्याक आवाज भुरग्यांचो आवाज. इवन आमची सृश्टी समेत इतलो स्पंदन आमकां दाखयता. एकपण गरजेचें, मोग गरजेचो, संबंद गरजेचो, हाजरी गरजेची मनशाची. आनी आमी ते सत विसरत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हे सत्र आमी विसरोवचें नाका. थोडे पवित्र पुस्तकाचे थोडे उले आमकां हांगासर आसात. पळया कित्याक कशें विराम म्हूण सांगल्यार फकत विराम काण घेवचो न्ही. म्हणयो सोतान इकरा आमी कितें तें आमी समजोवचें. विराम म्हूण सांगल्यार थोड्यांनी म्हणचें ओगेत न्हिदचें फादर न्ही. न्हीद गरजेची पूण चड न्हिदल्यार आनी एक दुस्मान येता थंय आळसाई. आनी आळसाई तसलो दुस्मान आमी त्या दुस्मानाक आमच्या सालत्या जिणेन येवकार मागोन वचो म्हणटा वैद पुस्तक. म्हणयो सोतान इकरा कितें आमी आयकता. आळशा मुये सरशी वस तिची साल पळय आनी जाणवाय शीक. पळय आळशा मुये सरशी वस तिची साल पळय आनी तिची जाणवाय शीक. ओके कंटिन्यू. तिका फुडारी अधिकारी वा अधिपती नांत. फुडारी अधिकारी कोणी नांत. हां तरी ती गिमांत काण एकठांय करता. लुवणेच्या वेळार वरव जमा करता. आळशा कितलो वेळ तूं न्हिदताय. तूं न्हिदेंतलो केन्ना उठताय. इल्ली न्हीद इल्ली जेमो. विशेवा खातीर इल्लो वेळ हात बांदून रावचे. आनी तेदना दुबळी गाय तुजेर एका स्वरा बरी येतली. पळया दळदीरपण एका सशस्त्र बुनशा बरी तुजेर पडटले. वय आज काय आमकां व्हडलें दळदीरपण येना कोण ना. बरो तितलें पळया आमी कितें समजता थंय. व्हडलें दळदीरपण कितें आमचें आज लेजिनेस. वी डोंट वॉन्ट टू वर्क. वगेत न्हिदतात. फोन केल्यार आय डोंट हॅव टायम. म्हाका वेळ ना. आज आमकां असलें आळशीपण आमी सोडीचें कोणा मुये पळय म्हणून. हे दवडलो मनीस उबे रावला हांगा पूण देव कितें म्हणटा
मनशा आबळे म्हणून सांगले देवान देवा की गोत्ता करेक्ट खंय पळयचे प्रकृतीचेर दिश्ट लायचे कोणाक पळयचे मुयेक पळय आमी पळयला न्ही मुयो सोरोन येताना कितें थंय लायन आसता. अरवी आसा आतां फादर डेरीक तो ती मुई न्ही तुमी हाका इशीन पळया फादर डेरीक सोलोन गेले ओके आतां कितें आमी पळय जाय थंय मुये थंय एक विशेश गूण आसा जर खंयचेंय खाण आसा तर ती लोळयता न्ही एकवटान घेवन एकलो लोळोवंक सुरू करतना आनी एकलो ताका जॉयन जाता चिंतया एक फलाणी मुई तिका उठोवंक जायना हें जायना कालिंगी जालें या पडली या कालिंगी जालां उरल्यो पुरा ताच्या बोवारी जमल्यो त्या मुयेक वावन व्हरूंक सुरू केलें कोणी अधिपती आगी थंय दळापती आगी इन्फ्लुएन्स आगी पयशे आदगी काम मात्र तांचे करत असतात सगळ्या तांच्या गिमशिल्या दिसावर सगळी तांची कामां तांची करतात पुरा पावसाक जाय जालो वरो तें पुरा व्हरून घालतात पळया मोगाच्यानो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज देव आमकां सांगता प्रकृती थंय पळया सकट प्रकृती कितल्या मोगान आसा पळया कितल्या मोगान आसा पळया रानांत एकामेका कशें आसा ती प्रकृती कितल्या मोगान आसा कशें स्पंदन आसा पळया हें हिवाळो इल्ली गरमी सट जाली म्हणटना थंय मोडांक व्हरपाक सुरू जातात तशेंच आमचें जिणें जायचें थोड्यांक भायर न्ही कानाच्या भायर न्हिदोन आल्यार भायर बॉम्ब उठयल्यार सायडीन गोत्तुना तितले आमी इनसेन्सिटीव जाता स्पंदन नातले मनीस जाता अशें जावंक नजो आनी त्याच खातीर इतले सर्व भाग्यवन खायदे आनी विराम देव आमकां दिता तर कितें करूंक जाय थोडे दिसपडते जिणयेक थोडी नियमां हांव तुमकां सांगूंक आशेता पयल्यान पयलें रिलॅक्स जावचें जिणये वयर आमकां आसलेली लागाम चिक्के सोडची आनी संगी मिसाक येचें पयलें दुसरें न्हीद भोव गरजेची मोतीची स्थिमिताय कामाचें माऊल्य वत्तड पिडा शिडा पयस करूंक आनी पिडे विरोध सकत सोडोवंक न्हीद भोव गरजेची तिसरें वाड्या जमती सुका नाकात वसा चड म्हळ्यार तुमचो 1.5 वर या 2 वरां सांजेची भोव गरजेची कितें आमी सांगल्यार तुमी आमी आमकांच अनामीक जावच्या पयलें आमी हेरांक आमची वळख दिवपाची गरज आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी ना जाल्यार फकत हेरांक परकी जावनूच उरतले हांव तशें जायना हें चवथें आस्पत्र्यांनी आनी पिडेस्तांची भेट करची जायत्या पिडेस्तांची भेट आमी करतना आयताराचें वचून 2 शब्द तांचे कडेन उलयल्यार तुमी एक बूक वाचले बरी जाणवाय आपणायल्ले बरी पांचवें जागे भोंवचे विविध दुसरे जागे आसात कुटुंबां सांगता वचून इल्लेशे जागे भोंवचे रिलॅक्स करचें संतोश पावचो आनी हातूं बऱ्या रितीन विराम करचो आनी सडता हांव कितें देवाचो आदार केदाळय सोदचो मागचो 100 दीस काम करूंक म्हळ्यार थंय देवाचो आदार ना म्हणून अर्थ न्ही त्या देवाच्या आदाराक आमी कितें मोग आनी प्रतिस्पंदन दाखोवचें जावन आसा आयताराचें आयतार एकवटाचो संकेत आमी संगी जमतना थंय कोण आसा जेजू आसा मत्तायार शुभ संदेश 18:21-20 आमी कितें वाचता खंय जोगवात एक म्हजे नांवी सांगता आसात थंय हांव आसा तांच्या मदगात म्हजे नांवी सांगता आसात मात्र न्ही तुमचे मदें 2 या 1 जण एका मनाचे जावन जर तुमी खंयच्याय उद्देशा पासून मागता तर खंडीत जावन तुमकां हांव दिनासतना ओके रावाना त्या खातीर एकल्याची मागणी सही थोड्यांनी म्हणचे आसा फादर आमी घरांत रावता देव सगळ्यांनी आसा न्ही देव सगळ्यांनी आहा पूण तुवें देवाक बगूंक एक तुका वेदी जायचे न्ही होय की न्ही तुका सांगीत न्ही हांव बेंगळुरूत रावता कुटामा न्ही तें तूं कित्याक धांवन येताय मोग आसा न्ही तर खंडी जावन मोगाळ भोवमेणी न्हू आयताराच्या मिसाक आमी आतां खाई द्या वयर वचचें नाका मोगान या कोणाच्या मोगान देवाच्या मोगान मोग आसलेडे खाईदो भितरतान येता शिक्षेचें अभियान न्ही यमकोंडाचें अभियान न्ही या पाद्र्या पळयता म्हणल्यार अभियान न्ही पाद्र्याक कावंट करता म्हणल्यार अभियान न्ही पाद्र्याक सक्रामेंत दिना म्हणल्यार अभियान न्ही या येरांक परकी जावन उरता म्हणल्यार अभियान न्ही बगार देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान भरच्या खातीर आमी आज हें पवित्र मॅट काडूंक आसा सडीत गुंडायेन समजोंक आसा तर देव आमकां सर्वांक ताची वर्ती कृपा दिवं दी आनी ताचो आशिर्वाद ताचे सर बेसांवां आमकां सर्वांक तो दिवं दी वेच्या पयलें एक विशय भोव गरजेची विशय कितें गी म्हूण सांगल्यार भुरग्यांक
आमी आमचो वेळ कितलो दिता, विशेष करून ध्यानांतय मागण्यांतय देवाच्या उतरांतय कितलो दिता, ताचे वयर आमच्या कुटुंबांचें मौल्य होंदोन आसा. जाणारी म्हणटात 50 वर्सां उतरल्या उपरांत मायंड सेट चेंज करूंक कश्ट खंय, पूण 50 वर्सां पयलीं आमकां कशें जाय तशें आमी मोत आमची चुरुकाय करी येता, चुरुकायेन सांबाळ येता, वा मोत आमची ट्रेन करी येता, ताका तरबेती दिवी येता आमच्या मोतीक. त्या खातीर हें आमी समजोवचें. भुरग्यांक जर आमी ल्हानपणांतल्यान तो वाड्या जो मत ताका आमी व्हरता, थोडी म्हाका खुशी जावचें. हांव कित्याक बीजे वाड्याक हांव येता, हांव बेश्टें उलयना, हांव वाड्या जमतीक येता. वाड्या जमतीक येतना म्हाका तें कळटा कितलीं जाणां येतात, सकास नंबर सट्टे आसा सांगून सांगून. कित्याक येजय जमतेक येजय, जमतेक येवंक आले तुमकां पयशे दिवंक ते, जमतेनी जमचें, तुमी समस्या समजोवचें, मागचें एकामेकाक, वर्तें मागणें तें सांगाता येवचें आनी समजोवचें. आनी तसलेंच मागणें सुरिल्या पयस सभेंत आसलें. आनी दया करून त्या कुशेन सडीत गुमान आनी गमान दिवचें. आनी भुरग्यांक जर आमी सांगता येतना व्हरता तेन्ना तांकां एक संवय जाता. ती पळयतात म्हजी डॅडी मम्मी फेथफूल आसली, हाका हांवें वच जाय, हांवें वच जाय, कितें ना कितें हांवें समज जाय, देवाचें उतार हांवें समज जाय. आनी बरीं बरीं उतरां आसात 7 मिनटाच्या विधानांनी आमी सर बरें शिकता. वैमगाच्या न्हू जाता तितलें आमी आमचो फोकस म्हणजे आमच्या गुमानाच्या वयर दवरया. ते दाळा खंडीजान आमकां ही परिगत येवची ना. आमची भुरगीं सांगलें आयकनात, आमच्या बियान ती मिसा येताली पळया, उलोवचें तशेंच आमच्या बियान हे दाळा देवाच्या मोगान म्हणून आमी सांगता की तें बरें. देवाचो मोग कितें म्हणलें आमी भुरग्यांक दिवया, भें भुरग्यांच्या गळजान घालचें नाका. देवाचो मोग चड मोग कर तूं देवाचो, देव तुजो मोग करून दी, जेजू तुजो मोग करता हें आमी शिकोवया. आनी ताका तुवें पळोवंक वचो जाय. कशें तुज्या मोगाच्या व्यक्तीक तूं भेटताय, कशें तुज्या मोगाच्या मम्मीक तूं पळोवंक येताय, डॅडीक तूं पळोवंक येताय, पुता मीस चुकय नाका. वय हें जावं दी आमची मेल फांगत, आनी आमी हाका मेल फांगत दिवया. आमी दिवंक फावो. हांव तुमकां सांगून हांव वचनासतना बसलो जाल्यार म्हजी चूक जाता. तशेंच तुमी तुमच्या भुरग्यांक सांगून तुमचे थंय तें मेल फांगत पळयना जाल्यार ती वचनात. ते म्हणटा तूं कित्याक वचना, आमी वचना. जर तुमी वचोंक सुरू करता, तुमकां पळोवन तो शिकतात. तुमी पळयलां न्ही इगर्जांनी घालें जाता, भुरगें अशें पळयता. गेल्या त्या हप्त्यांत फादर डॉल्फिनी एक उतार सांगलें, भुरगीं चड पळयोवन शिकतात. आयकोन न्ही, आयकोनची कॅपॅसिटी ना भुरग्यांक, आयकोनची सामर्थ्य ना भुरग्यांक. लो पळयता आवयक, आवय घालें करता, आवय अशें फालो अशें करून अशें रावली आवय, हां तें अशेंच रावोंक पळयता. बापूय असो रावला, हांव असोच रावला, अशेंच रावया. लुंगी बांदता बापूय, लुंगी बांदता, कशें पळोवन लुंगी बांदूंक शिकता. तशेंच मोगाचें न्हू. हर एक आमी करच्या वयर आमचीं भुरगीं आमकां पळयतात आनी तेंच तीं शिकतात. आमचें धोरण हें जावं दी, आमी जाता तितलें आमच्या भुरग्यांक मेल फांगत जावया.